म्हाका हेल्पाक कितें हेल्प करतले मेकअपाचें कितें आसता एवरी 6 मंथ इयर चेंज जाता टेक्निक्स चेंज जाता प्रोडक्ट चेंज जाता पावला हांव करमळे फेमस करांबोलीम लेक थंय कितें आहा तें दाखयता तुमकां राव आतां हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आयज हांव मम्माच्या सलोनान येयला आयज म्हाका सुटी आसा इपय मम्मा हांव बरयता गुड मॉर्निंग आनी आयज आमचे बाय खंय येयला सलोनान येयला कितें करपाक तुका ओके सो फ्रेंड्स वेरी गुड मॉर्निंग आमी जस्ट आयज संडे आयज एक्चुली हॉलिडे अपर्णा विशाखाक बीन हॉलिडे ती येयना आयज बट हांव मातशें येयलें हांगा वात बीन लावपाची आसता न्ही सो वात बीन लायली आनी आयज जस्ट हाफ डे आसतलें हांव मागीर फुडें फुडें कशें कितें पळोवन तें हें करतलें संडे आसतलें बट आयज हाफ डे आसतली कित्याक म्हाका आयज अगेन बेबी शावर मेकओवर आसा सो आमी 1-1:30 वयतली आनी बाय आयज हॉलिडे म्हणून फ्री आसलें सो ते येयले म्हज्या वांगडा म्हाका हेल्पाक कितें हेल्प करतले ओके चला सो फ्रेंड्स मॉर्निंग टू आफ्टरनून हांगा आसलें हांव बारीक बारीक क्लायंट्स येयल्ली आयज संडे आनी चड लोक अशे हांगा भोंवना दिसता म्हाका स्पेशली लेडीज संडेक कित्याक हांगा येयली न्हू जाल्यार खूब कामां जाता कोणी आतां समज आमचे लोकल हांगा येता ह्या एरियेक खूब कामां जाता कितें कितें कामां आतां सांगता तुमकां हांगा पंचायत आसता पंचायतीन कितें कितें काम आसता बँक आसा फाटल्यान बँकेन काम आसता लायब्ररी आसा जीम आसा ते डिफरंट गजाल आनी कितें आसा हेल्थ आसा सब सेंटर एक व्हडलें सेंटर आमचें मंटूर आसा हेल्थाचें हांगा सब सेंटर आसा सो तेका लागून न्हू खूब येवप वचप चालू आसता तेन्ना ती हांगा पळयता आनी हांगा विचारपाक येता पळोवपाक येता कित्याक एक न्यूज न्हू हे एरियेक नासलें आनी सायडीन आंटीलें शॉप आसा थंय येता बट संडे आयज मेल पर्सन खूब अशे भोंवता ते दिसले म्हाका बट फिमेल खूब कमी आहा सो हेजेर कळटा की आयडिया मेळटा की खंयच्या दिसा कशे कस्टमर तुका येवंक शकता सो एज पर माय स्टडीज म्हाका अशें दिसलें की संडे चड कस्टमर हांगा येवपाची ना म्हळ्यार क्लायंट्स कित्याक म्हाजे लेडीज सगळे आनी बाकी वर्कींग डेजान आसता ती येयल्ली आसता अशी जशी गेल्ली आसता सो सगळीं म्हाका हाय करता येवन पळयता वेव करता सो अशें आसता सो चलात फ्रेंड्स आतां वयता कित्याक तर म्हाका घरा वचून जेवन रेडी जावन बेबी शावर मेकओवराक वचपाक जाय लागीं आसा खोर्लीम चड पयस ना 15 मिनटाची वाट आसा सो हांव म्हाका 2:00 पावूंक जाय म्हणटा हांव घरा वचून सगळें प्रिपेर करता म्हळ्यार 2 जालीं आनी हांवें आतां कितें केलें ते क्लायंट थोडी क्लायंट्स येयल्ली आयब्रोज बीन ते केले मागीर हांव म्हजें तें सिलेबस कसो मातसो आतां नवी नवी टॅक्नीक येता न्ही मेकअपान बी सो ते मातशें अपडेट केले बरोवन घेतले सगळे की आतां जर मेकअप कोर्स घेता जाल्यार कितें कितें तितून इन्क्लूड जातलें एक स्टुडंट्साक खूब जाणां विचारता सो तेजो एक हांव पोस्टर बॅनर कसो करून घेतले आनी पोस्टर करून घेतले मागीर ते म्हाका सेंड करूंक मेळटले सो पयलींचें म्हजें आसलें बट आतां खूब कितें इन्क्लूड करपाचें आसता मेकअपाचें कितें आसता एवरी 6 मंथ इयर चेंज जाता टेक्निक्स चेंज जाता प्रोडक्ट चेंज जाता न्यू प्रोडक्ट लॉन्च जाता सो ते अपग्रेड करचें पडटा सो तें हांवें आतां बसून केलें इवनींग मागीर म्हाका टायम मेळटा तेन्ना म्हाका ते बरो तेजो टायप करून करपा जाय एक पोस्टर मागीर तो म्हाका आवट करूंक मेळटलो सो तें केलें थोडे कमेंट्सांक रिप्लाय दिले खूब आसा कमेंट्स थोडे थोडे दितले तितून एक कमेंट येयला म्हाका की एक स्टुडंट म्हळ्यार ते नवेच आसा म्हाका दिसता तेणें मेकअप कोर्स बी केला ते करता सो ते म्हाका म्हणपा लागले कॅन यू प्लीज मेक अ विडियो ऑन हाव टू डील वीथ क्लायंट्स स्पेशली वेन दे आस्क फॉर ब्रायडल पॅकेजीस सो येस ऑफकोर्स आय विल डू हेका लागून म्हाका आतां तर म्हाका टायम मेळूना नेक्स्ट ब्लॉगान हांव करतां चड करून वेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन ते चलयेन केला खरेंच गरजेचें आसता जेन्ना तुमकां कॉल येता वॉट्सॅप मेसेजीस येता कशें डील करप कशें रिप्लाय दिवप कितें क्वेश्चन्स ती विचारता आनी कितें क्वेश्चनाचे आन्सर आमी दिवप ऑर आमी कितें क्वेश्चन करप एकदां न्ही म्हाजे कडेन कितें जाता ना क्लायंट्स म्हाका क्वेश्चन करता आनी म्हाका रिप्लाय दिवपाक लेट जाता
दिना न्हू लेट जाता इंस्टार हेजेर तेजेर एकूच डेटीचेर बुकींग आसा जाल्यार तेंय चॅक करचें पडटा मागीर लेट जाता आनी की मदीं दुसरें काम येता मेकअपाक आसता जाल्यार उरलें अशें खूबदां जाता सो व्हेरी सॉरी फॉर दीस सो ते चलयेन जे मॅसेज केला ते नेक्स्ट ब्लॉगान तुमकां आन्सर दितले तेकाय बीन तो व्हिडिओ पळोवंक मेळटलो आनी ते आय होप की ते खूब जाणांक आनी हेल्पफूल जातले जी ह्या लायनीन आसा न्यू आसा तांकांय कळटलें की क्लायंटा कडेन कशें उलोवप ओके सो चलात फुडें तुमकां मागीर हांव बेबी शॉवराक वयता तेन्ना दाखयता सो फ्रेंड्स पावले हांव पावस तितलो नाशिल्लो आनी लागीं आसलें म्हणून हांव एकटें बायकानूच येयलें ब्लँकेट बरें खोर्लेमूच आसा लागीं आसा अशें बारीक बारीक फंक्शन करपाक बी बरें आसा चल वयता तर हांव फ्रेंड्स माझे न्हेसोन बी जालें म्हणटकूर क्लायंट गेले फोटोशूटाक आनी म्हाका मेळ्ळें पल्लवी ते आसा जे आठवण टेबल डेकोर अशें डेकोरेशन करता जें तुमी आतां पळोवंक शकता आनी तेणें आमच्या सरिताच्या बेबी शावराक केल्लें आमी तेका तेन्ना आपयल्लें आनी बरे भशेन केल्लें आनी तेका ते व्लॉगांनी दिसलेले सगळ्यांक तेजे आमी इंस्टाग्राम ID आनी तेजो कॉन्टेक्ट बीन सगळो घातलेलो डिस्क्रिप्शनान सो ते इंस्टार आसा आठवण टेबल डेकोर म्हणून तुमी तेजी पेज विजीट करून पळोवपाक शकता हे सगळे पळय तेजे हँडमेड आसा ते खावपाचे पळय जे वस्तू आसा ते सगळे फॅब्रीक यूज केला कपड्याचे कितले सुंदर केला तेणें आनी जसो जसो टायम वयता न्हू न्यू कॉन्सेप्ट एड करता ते न्यू कितें कितें एड करता कितें आमच्या सरिताच्या टायमार केल्ले तेन्ना दुसरें आसलें सो आतां तेणें दुसरें केलां आनी ते बाकीच्याय फंक्शनाक करता बारशाक मुंज बर्थडेकूय करता दिसता ते सो तुमी जाय जाल्यार तेका कॉन्टेक्ट करूंक शकता सो ते म्हाका मेळ्ळें आनी मागीर ते मेळटकूच तेजे आनी मातशें बरें हांवेंनी पळयलें आनी तुमकांय पळय दाखयता सो फ्रेंड्स भायर सरले थंयच्यान आनी मातसो बारीक पावस शिरशिरता आनी आतां पावला हांव करमळे फेमस कारांबोलीम लेक थंय कितें आहा तें दाखयता तुमकां राव आतां तुमकां हांगच्यान दिसचें ना आनी तुमकां फ्रँकली सांगू हांवें न्हू लास्ट टायम व्हिडिओ घेतलेलो डिलीट जालो म्हणून कितें तें सांगतलें तुमकां हांव राव ना दिसना हें पळय दिसना तें सो फ्रेंड्स हांगा न्हू खुबशीं क्रोकोडायल्स आसात आनी हांव जेन्ना एकदां वयतालें ऑर्डरीक हांवें रावन व्हिडिओ घेतलेलो क्रोकोडायल हांगच्यान थंय मूव जाताले बट तो चुकून डिलीट जाला आनी आतां एकूच क्रोकोडायल रावला थंय
ते दिसपाना. सो फ्रेंड्स पावले हांव शॉपार म्हळ्यार स्टुडियोन. कित्याक ऑन द वे वयतालें बेगीन जालें न्हू, दीस आसा सो घरा वचूना, डायरेक्ट शॉपार येयलें मागीर बंद करून वयतलें. सो आयचो व्हिडियो तुमकां तितून बेबी शावर मेकओवराक हांव गेल्लें, पण मातशे ग्लिम्सीस दिसला आसतले. कित्याक एक एकदां म्हाजे क्लायंट्साचे म्हणल्यार म्हणजे क्लायंट्साची जर वीश ना न्ही बेगीन घालपाचो व्हिडियो जाल्यार हांव बेगीन घालिना. सो तेणें रिक्वेस्ट केला की रोकडोच घालूं नाका, मागीर घाल. सो हांवें तो तसो दवरला आनी अशे खुबशे व्हिडियोज स्पेशली बेबी शावराचे हांवें दवरल्या. मागीर घालतलें, कोणाक पळय प्रॉब्लम ना न्ही घाल म्हणटा तो हांव घालता. सो हेजो तुमकां फायनल लूक मेकअप ते सगळें मागीर दिसतलें. आतां जस्ट हांवें तुमकां तितले पुरतीच दाखयला. आनी थंय म्हाका पल्लवी मेळ्ळें आठवण. सो तेणें बरें डेकोरेशन केल्लें. सो म्हळ्यार डेकोरेशन म्हळ्यार टेबल डेकोर. सो तुमी पळयात, तुमकां जाय जाल्यार ताका सांगूंक शकता. सो चलात तर फ्रेंड्स, हांगाच हांव व्हिडियो एंड करता. आनी 1 वर 1.5 वर रावतलें, मागीर वयतलें हांव. मेळया आमी फुडल्या व्हिडियोन. तितले म्हणसर बाय.